हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुमी? सगळीं बरीं आहाय न्हू? बरे भाशेन रावय. आमी बरीं आहाय. आज आमी तुमकां सुंगटांचो आरोस पुलाव दाखयताय, रेसिपी दाखयता. सुंगटां आहाय 8 कील आनी 8 कील तांदूळ घेयलाय, 2 मिडियम कांदे घेयलाय, 1 मिडियम टमाट घेयला, थोडीशी कोथमीर, 1 दितेसां, 100 मॅगी घेयलाय, तिकी 2 तिके कुळके आहाय, 12 कालापूर आहाय, 15 मिरयां आहाय आनी 100 एलच्यो आहाय आनी 2 स्पून घी आहा, 1 स्पून आलं लसूण पेस्ट आहा आनी 1 धाकटे स्पून हळदी पावडर आहा आनी थोडी कोथमीर आहा. आतां हांव रेडी कोता सगळें आनी तुमकां मेळटा. आतां आयदन तापोवन दवरला, स्टार्ट कोताय आमी आरोस पुलाव करपा सुंगटांचो. घी घायल्या पयलीं. आतां घाता तिकी, कालापुरां, मिरयां आनी एलची. हे मातशे भाजोन येवया. आतां घाता कांदो, कांदो मातसो तांबडो जावपा जायो. आतां घाता बितेसांग, 1 बितेसांग आहा ती. आतां घाता टमाट, मातशे भाजोन येवया, मातशे ब्रावन एश जावपा जाय. आतां घाता सुंगटां, सुंगटां मातशे भाजोन येवपा जाय. हे भाशेन सुंगटां भाजोन येवया फोंडां. आतां घालता आलं लसणा पेस्ट आनी सुंगटां मीठ आनी थोडोसो हळदी पावडर लावन दवरलो. घाता हळदी पावडर, आतां उदक घालता. हे मापान 2 मापां उदक घालता. एक हो बॉलान 1 बॉल तांदूळ घाल्ले, 2 बॉल उदक घालपाचें. आनी मॅगी घाता. मागीर फरकोत येता तेदोना तांदूळ घातले आनी मिठा चोवपा जाय. जाय जाल्यार थोडें मीठ घालपा जाता. आतां तांदूळ घाता. आनी हे भाशेन चाण घे आनी आतां मातशें चड उज्याचेर दवराय आनी मागीर वर स्वता स्लो उज्याचेर दवराय. एक धांपून दवरता आनी एक 5 मिनटान चोयता. आतां ओपन करून चोयता आरोस पुलाव केसो जालो तो. बरो जाला. हे भाशेन तुमी ट्राय करेन आरोस पुलाव करून सुंगटांचो. तेका थोडी कोथमीर मारता. आनी 2 मिनट्यो धांपून दवरता परतून.
सुंगटांचो आरोस पुलाव तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय, फॉलो कराय. तुमी म्हगेलो व्हिडिओ चोयताय म्हाका बरें दिसता. हेच भाशेन म्हाका आदार कराय, फॉलो कराय. थँक्यू. सदांच मोग आसूं.